ते करतलो असतो ते तो बरो जाणसतो फिलिपान ताका जाप दिली एक एकल्याक इल्लोसो कुडको पडतलो जाल्यार 200 उंडे ताका पावचे ना ताच्या शिष्यामधल्या एकल्याक आंद्रेसिमो पेद्रूच्या भावान ताका म्हणले हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासळे आसात पूण इतल्या लोकांक हे खंय पावता जेजून म्हणले लोकांक बसयात ते स्वाते जायते जण असले म्हणटच लोक बसलो दादले सुमार 5000 असले तेन्ना जेजून उंडे घेतले आणि देवाक दिवमासून बसलेल्यांक ते वाटले तेच बरी मासळी वाटल्यो तांकां जाय तितले वांटून दिले आणि ते दादोशे जातच ताणे आपल्या शिष्यांक म्हणले कुडके उरल्यात ते एकठांय करात खंयच इबार जावं नये देखून तांचे खाण जातच जव्याच्या 5 उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आणि अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो ही ताणे केल्ली खुणा लोकांक देखली तेन्ना तांणी म्हणले संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी रुबाबा विरेत वचतो ते येवन आपणाक बळान व्हरून आनी पातशाय करूंक सोदताले म्हूण जेजू जाणासलो देखून तो फट चडून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो